भंडारी समाजाच्या उत्कर्षासाठी सर्वांनी एकत्र येऊन कार्य करावे असे आवाहन भंडारी समाजाच्या नेत्यांनी म्हापसा येथे समाजाच्या बैठकीत बोलताना केले। विशेष म्हणजे बारदेसचे अध्यक्ष सुधीर कांदोळकर यांनी सादर केलेला हिशोब सर्वांच्या दबावापोटी अखेर यावेळी समाजाचे अध्यक्ष अशोक नाईक यांनी मान्य असल्याचे सभेपुढे मान्य केले। कितें शॉल हाडला कितें फोडला आनी कितें सगळें घाण सोसून असो जर फोटो जर येयल्लो जाल्यार बरें कंप्लेन गेल्या कितें शॉल हाडला कितें फोडला आनी कितें सगळें घाण सोसून असो जर फोटो जर येयल्लो जाल्यार बरें कंप्लेन गेल्या अमरनाथ पणणेकर
बेगींतल्या बेगीन बाळकेची कमिटी काडची. आयज ते स्वप्न आमी एक स्वप्नात म्हणया ते आमचे पूर्ण जाता. आयज देवानंदान जमनीचो विशय उलयता, बरी गोष्ट आहा. हांव ताणें जशें सुधीर बाबाचें अभिनंदन केल्लें आहा तशें हांवूय सुधीर आनी ताची सगळी त्या टायमा वयली टीम हांचें अभिनंदन करता. कारण आयज ज्या हॉलान आमी आमचो स्वताचो हॉल म्हणून हांगासर उबे रावन किंवा तुमी सगळे बसल्यात, ह्या हॉलाचें ताणें काम आपले टिमी वांगडा सगळे कमिटी वांगडा करून घेतलेलें आहा. हांव खंयच्या तरी एका पेपरार वाचतालो आयची निवडणूक बातच जावपाची आसा. म्हाका दिसता आमी सगळे भंडारी बांधव आसा, आमचे भितर यूथ दिसता म्हाका खूब बरें दिसता पळोवन गेमी खेळोना खातीर. कारण आमचे लिडर आमचे नेते मार्गदर्शन करतले, हे फुडें वचून तुमच्याच फायदेशीर करतले. पण आयज जे जितले आमकां हांगासर लोक दिसता सगळे आमी सुजाण आसात, विचारवंत आसात. निवडणूक असलेल्या कारणान बार्देजांत भरपूर इच्छूक आसूंक शकता. कारण बार्देजांत आमचे 7 मतदारसंघ येतात आनी 7य मतदारसंघांतसून म्हाका हांगासर लोक दिसतात, आमचे बांधव दिसतात, भगिनी दिसतात. इच्छूक मेबी कितलेय जाण आसूंक शकता. निवड एकल्याची जातली. तेका लागून हे निवडीक जाल्या उपरांत कोणी व्हडलोसो आक्षेप घेवचे न्ही. जो निवडून येतलो तो आमच्याच भितरलो एक आसतलो अशें आमी स्वतंत्र चलोवंक जाय. कारण आमकां फुडली जी वाटचाल आहा आनीक जी कितें कामां उरलेली आसतली, बार्देसची बाकीची जी प्रगती करपाची आसतली ती ते कमिटीच्या माथ्यार. कारण इतकें की ज्या वेळार हांव मंत्री आसलो 5 वर्सां, त्या वेळार कमीत कमी म्हाज्या घरा कडेन आसूं, म्हाज्या परवडच्या दुकानार आसूं किंवा आपले हें आसूं सेक्रेटरीएट आसूं, कमीत कमी म्हाका दिसता 20 फावटी म्हाजे कडेन येयला. हांवें कितें व्हडली दिल्या बी अशें कांय ना. पूण तो म्हाजे कडेन आयलो, आमी हें करया तें करया भाई, आमी करया आनी खुबश्यो गोश्टी करया. त्या खातीर त्या मनशान अशें 10-15 वेळा प्रत्येका कडेन फावटी मारून तेणी आनी ती टीम अपोज टीम वर्क केल्या शिवाय जायना. तो कॅप्टन आसलो आनी तेणी एक बरी वस्तू आमच्या समाजा खातीर आयज उबी केली. नाजाल्यार आयज जी मिटींग जातली आसली पळय ती खंयच्या तरी बार्देस तालुक्यांतल्या भाड्याक घेतलेल्या वास्तूक जातली. आमकां अभिमान स्वाभिमान आसा की आयज आमी आमचे वास्तून भंडारी समाजाच्या वास्तून आयज एक मिटींग घेता. सगळ्यांचे अभिनंदन करताना तेगे सगळ्यांक सुबेज अभिनंदन करता आनी देव बरें करूं. धन्यवाद. जर जाता जाल्यार आमकां ती ड्रेनेज बांदून दी. कारण आमी त्या बोडगेश्वर देवळाची हें बांदताले आनी त्या बरोबर सुनीलान तुका रिक्वेस्ट केलो की हें जाता जाल्यार कर, कित्याक हें आमचें तें. आनी तेका लागून 1.5 कोटी खर्च करून आनी बऱ्यापैकी बॉक्स चलवट बरें लोकांनी तुमचे फुडली 20 वर्सां हो जो बॉक्स चलवट जाला ड्रेनेज ना जागा हे कोणाक कळा सुद्दां ना. अशा पद्दतीचें आमी तेन्ना बांदलो. त्याच्या नंतर हॉलाचो प्रश्न येयलो. हॉलाचो प्रश्न येयलो तेन्ना सेम सुधीर कानोडकर सुवातीक शिवोले म्हाका मेळ्ळो. ताणें विचारलें आनी थोडेशे पयशांक लागून जर भंडारी समाजाची चिंता करप ही दुर्दैवाची गोश्ट. बाकीच्या समाजांक आमकां खबर आहा कितके फुडें पावले, तेची युनिटी कितें आसा ती आमकां खबर आहा. ते आपल्या कामाक कशें करूं आनी आमी कित्याक वचूंक शकना. आज बार्देस तालुका जिल्ह्यातले गोंयांतलो सगळ्यांत व्हडलो जो भंडारी समाजाचो तो बार्देस तालुको मोठो आहे. आनी आमी आतां साद्या गोश्टीक आमी कांय करूंक शकना. सगळ्यांत वचून आमी रिक्वेस्ट करून 18 लाख रुपया सुवाती
मागीर ज्या जे आमी जे वचले तेच लेप घातले वयले हें काय तेच लेप करूंक जाय काम तरी केलें आज दुःख भशेन सुद्दां बऱ्यो गोश्टी आसता आनी वायटूय गोश्टी आसता वायट गोश्टी आमच्या समाजाची बार्देस तालुक्याची कमिटी करपाक दोन वर्सां खरेंच आमी मनान घेवन सगळे सांगता ही 2 वर्सां लागत हे बरें जायन काय कितें बरें सिग्नल काय कितें तुजे कानूनदाराकूय सांगूंक शकता एक टीम म्हटल्या नंतर कितें आमी टीम वर्क करता टीम वर्क म्हणजे कितें एक संघटनेची टीम वर्क म्हणजे तेचो नेमको आसता अध्यक्ष त्याच्या फाटल्यान तेची बाकीची टीम आसता आतां जर कितेंय इश्यू जालो आनी कसलोय जर इश्यू त्या संघटनेच्या फुड्यान येयलो जाल्यार त्या संघटनेचे कर्तव्य ठरता त्या अध्यक्षाचे कर्तव्य ठरता की हो इश्यू आमी फेस करपाचो कितें आसूं आणि खूपशे हितून जुळा येवपाक जाय ते इंटरनल पॉलिटिक्स भितर खूब आसले म्हणजे हॉल जावचो म्हणून थोडे वरताले हॉल जावचो न्हू म्हणून थोडे वरताले आयज जशें आमी पळयता की खुबशे आमचे मदीं भेदभाव आसा खुबशे लोकांक कमिटी काडलेली जाय खुबशे लोकांक कमिटी काडलेली नाका वो आमच्या मदलो वाद आसा वो आमच्या मदलो वाद दिसता म्हाका भायर वचपाक नाका आनी सुधीर भाईचें योगदान जें आसा हें सगळ्यांनी हेजो उल्लेख केल्लो आसा हांवूय तेजो उल्लेख करता की वो हॉल जावपाक जाय तो हो तेंच्यांनी आमकां करून दिल्लो आसा आनी हो जाला कित्याक सेंट्रल कमिटीचें योगदान आसा जे तेंची टीम आसली हेचें योगदान आसा प्रत्येक बार्देसकाराक दिसलें की हो हॉल जावचो म्हणून आनी प्रत्येकान आपली फुडें सरोन फूल ना पाकळी हेका योगदान दिल्लें आसा मोठें योगदान जशें मंत्रीकर बेन म्हटलां विनोद पालेकराचें नांव चडशें कोण घेयना पूण विनोद पालेकरान सुद्दां खूब फावटी फुडें सरोन दिल्लें आसा किरण काटोळकारान दिल्लें आसा मायकल लोबन दिल्लें आसा ही नांवां फुडें सरपाक जाय कोणे कोणे दिला पळय हांव स्वता म्हाजें नांव घेवचो ना पण तशें लोकांची नांवां फुडें हाडपाक जाय कोणे कोणे योगदान दिलां पळय ही सगळीं नांवां तुमच्या फुडल्यान मांडपाक जाय एकल्याच्या हातीन मूठ जर करतलो जाल्यार सगळी बोटां एकठांय येवपाक जाय एकूच उल्लेख करपाक म्हाका जाय आसलें की आमी एका मुठीन एका झुडीन आमी एक काम करपाची गरज आसा बार्देस असो भायर म्हणलो की सगळे हॉल बार्देसान जाता सगळे हे बार्देसान जाता बार्देस इज एक्चुअली हेडक्वॉर्टर ऑफ भंडारी समाज बार्देसान जी स्ट्रेंथ आसा भंडारी समाजाची म्हाका दिसता बाकीच्या जे मतदारसंघात तितून ना बाकीच्या तालुक्यांनी ना हेका लागून ही स्ट्रेंथ आमी वांगडा रावन आणि ते बांगड्या दुसरे आणि कमिटी करनासतना दुसरे आणि तेका दुसरी बाजू तेका दिनासतना म्हाका दिसता अंडर वन कमिटी सेंट्रल कमिटीच्या अध्यक्षतेखाली मागीर बार्देस तालुक्याच्या अध्यक्षतेखाली म्हाका दिसता सगळ्यांनी वांगडा रावन काम करपाची गरज आसा ही आयच्या काळाची गरज आसा दैवत मूळ दैवत भगवान शिवशंकर आसा रुद्रेश्वर ताका आमी म्हणटात अनेक नररत्नां जन्माक येयल्ली आसा एक मोठ्या खंयच्या तरी संस्थेचे म्हणा मोठ्या खंयच्या तरी सांप्रदायाचे म्हणा आज जर तुमी पळयलो जाल्यार सगळ्यांत मोठो सांप्रदाय गोंयांतलो म्हणटा तो पद्मनाभ सांप्रदाय अखिल गोवा पद्मनाभ सांप्रदाय आसा आणि या सांप्रदायाचे विद्यमान पीठाधीश स्वामी ब्रह्मेशानंदाचार्यजी हे स्वतः भंडारी समाजाचे द्योतक आसात त्याचबरोबर त्यांचे पूर्वीचे जे गुरू असले स्वामी ब्रह्मानंद हेही बी या समाजाचे समितीचे गठन आसा बरे भशेन जावचे म्हजी शुभेच्छा आसा या समिती गठनाक आणि एक बरी समिती या निमित्तान या सगळ्यांच्या उपस्थिती वयल्यान या बार्देशा भितर गठीत जातली अशी हांव आशा बाळगीतां आमच्यो शुभेच्छा सदांच त्यांच्या बरोबर तुम्ही कमिटी करता आसतना सुद्दां सगळ्या व्यवस्थित बरे रितीन कमिटी करा आमचो कसलोच आक्षेप ना पूण जर एका पेक्षा चड कोण गेले जाल्यार आमकां तेचेर मागीर विचार करचो पण तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन मागता तुम्ही सगळे एकमेकाचे भाव आसा संबंधीत आसा बार्देस तालुक्याचे तुम्ही सगळ्यांनी एक जावं एकत्र राहा एक पंचायती अध्यक्ष आणि सेक्रेटरी बाकीच्या चेअरमॅन मेंबर इतले घेऊन आसा जे आम्ही काम तुमच्या वांगडा रावन केले तुमचो सगळो आदार घेवन आमी फुडें सरले कित्याक हे सगळे मान्यवरांनी
आमकां थोडोसो वेळ जालो कित्याक 3 दिसांनी नंतर पयलींचे कमिटीन जो अध्यक्ष आशिल्लो अनिल होबळे हेणें आमचे केस घातली कोर्टान गेले आनी कोर्टान गेले नंतर आमकां थोडो दीस रावचो पडलो हे सगळे पेपर्स तयार करपाक लागून एक जावन 4-5 म्हयने आमचे गेले आनी ह्या वेळाचेर लास्ट नोव्हेंबराक आमी जेन्ना तेंचो स्टे मेळिना आनी स्टे ना मेळटकच आमी पयली जनरल बॉडी ह्या म्हापश्यान घेतली कित्याक ह्या म्हापश्यान घेतल्या लागून सुधिरान हॉल बांदलो आनी तेका लागून आमकां आज ह्या प्लॅटफॉर्माचेर रावपाक मेळ्ळें हें कोणूच विचारूंक शकना आनी तेका लागून तुमकां म्हणटा केल्लें काम जें आसा तें कोण विसरना हेचे पयलीं आमच्या समाजात बाबलो नायक सारके मनीस 1926 ताणें अधिवेशन घेतलें तेजे नंतर ताणें शाळा काडली पणजे रामदास शाह म्हणून ताणें सुरू केली आमचे ज्येश्ठ पयलींचे जे ह्या अध्यक्ष जावन गेले बेलावजी केबी नायक विद्याधर नायक आनी पुंडलीक तुकोबा नायक हेंच्या वांगडा काम करपाची संदी म्हाका मेळ्ळी 1968 आतां पर्यंत 52 वर्सांनी अशोक नायक हो अध्यक्ष जालो तुमकां लागून आनी काम करता आसतना आमी फाटीं पळोवंक ना सगळे कमिटी तालुक्याची आमी कमिटी काडल्यो गितांची कमिटी काडली महिलांची कमिटी काडली आनी त्या प्रमाणे आमी काम करपाक फुडें सरले हांगा थोडोसो वेळ जालो कित्याक मध्यंतरी 8 म्हयने कोरोना लागलो आनी कोरोनाच्या कारणान आमी एकूच मिटींग घेवंक शकले ना वर्स सारकें आशिल्लें सारकें करतालो आमकां वेळ जालो आनी नांव आमी पयलींच ठरयल्लें आसा हेजें नांव आमी त्या फुडल्या म्हयन्यान आमी घालतले नांव घालपाचो व्हड वेळ कित्याक आतां आमी कामाक उबो केला आमकां हांगासर ट्रान्सफॉर्मर बसोवपाक जाय नळाचें कनेक्शन करपाक थोडे दीस आसा ही सगळी बारीक बारीक कामां आमी करता आनी केन्ना फुडें सरता तेका लागून तुमी सादे गोश्टीक लागून हो विचार करता आसतना फुडें सरात ह्या समाजाचे आमी सगळे भाव ही समाज ही पार्टी गोमंतक भंडारी समाज ही पार्टी आसा म्हणून तुमकां म्हणटा एके कडेन रावन एकेमेकान आमी काम करूं कित्याक हे वस्तू प्रमाणेच 1956 मडगांवां वसती गृह सुरू केलें आनी ते 1968 विश्वास करून आम्ही अध्यक्ष केलो आणि ती आमची कमिटी 6 वर्सां वावरली 6 वर्सां वावरतना तुम्ही सगळे तुमच्या घरा कडेन आमकां जाणा आसा पण तेतून तुम्ही सगळ्यांनी आपले सरळ अशी मदत केली दयानंद मांद्रेकर आमचे फ्रांसीस बाबू डिसोजा तशेंच आमचे पयली 1 लाख काडून दिवपी शशिकला गोवेंकर हांव सगळ्यांनी हेल्प केली आणि ते भायर जे हांगाचे आरतीले 1 पयसो घेवना तुमचे तितके आमी फी दिवपाची आहा 8 लाख रुपया म्हणजे ते 5 लाख थारायले ते आमचे विराम पार तशे असंख्य हे आणि त्या भायर आमकां मटेरियल उदार दिवपी जवळ 30-35 लाखाची उदार ही पयली स्टार्टिंग आमचे काय जाल्ले 0 आसले उलट 6 वर्सांची भाजी देणगी हाडपाक आमी भोंवताले ती भाजी गाडी जावं आमी चाये खर्च जावं हे हांगासर काडूंक ना 4 वर्सां हांवें म्हाजें ऑफिस दिलां जेणे करून म्हयन्याक म्हाका ते 12,000 रुपया भाडें मेळटालें ते हांवें केलां म्हाजी हॉल दिला हे आनी जे आमी लोकांची कामां कितें केल्ली आहा तेंचे कडसून आमी रिक्वेस्ट करून डोनेशन हाडलेली आहा सगळ्यांनी डोनेशन बारीक सुद्दां डोनेशन दिल्लें आहा तेची नोंद जाल्ली आहा आनी हेचो सगळो अहवाल स्टार्टिंग पासून जे आमचे माननीय पयले अध्यक्ष होबळे आसले त्या कमिटी तशें ह्या कमिटीन सगळो हिशोब दिल्लो हिशोबान हांगा एका पयशाची हांगा एवढे तेवढे जाल्ले ना पण हांवें तरी सांगलेलें कमिटी तरी सांगता आतां आमचे पेरंट कमिटी आहा बाबा आमचे अशोक नायक हेजे परत आमी रिक्वेस्ट केल्या बाबा हो हिशोब आनी ह्या हिशोबान जर खंय तपास जाल्या जर आनी कितें बाबा कोणाचे पयशे घेतले म्हाज्या बॉल्सान दवरल्या कोणाचे हांवें कमी
वाचतो एका उद्देशान बांदलेली जे आम्ही बांदलेशात आमचे जे भुरगे आहात आनी कोण आहात तांकां ह्याला येते व्हडल्या हॉलांत तेंचे कॉम्पिटिशन जावली ते भुरगे हांगा येवचे ते वयर सरचे त्या हेतून सुद्धा आमी स्टेज बांदलेली आहा त्या स्टेजीक 16 लाख रुपया खर्च केला हांगा जाणटे आतां नाटक करतले संगीताचे प्रोग्राम करतले जाल्यार त्यो सगळ्यांक फॅसिलिटी आसा म्हणून पयशे घातले हा हो फुडलो सुद्धा फुडलो सुद्धा तो पडलो तो सुद्धा ऑटोमॅटिक भायर येता ते येता हे आमचे साऊंड सिस्टम आहा ती परफेक्ट साऊंड सिस्टम हांगा घातलेली आहा कमिशन कोणाची घेतलेले ना सुदैवाद आनी आमी ह्या मोटिवेशनाच्या समोरून सांगता कडे पयशे हाडल्या तेंची नांवां सुद्धा सगळ्यांची नोंद केल्ली आहा म्हाजे कडेन सगळो रेकॉर्ड आहा आनी हे निस्वार्थीपणान अशें काम केलां म्हणून ही वस्तू जाल्ली आहा आनी अशी हे आमकां बाराय तालुक्यांनी दाखोवपाचें आसलें म्हणून हे सुद्धा कमिटी काडटना आमचे दोनूच प्रश्न आसले पयली आहा ती आमची घटना आमी गोंयांत म्हणटा आमचो समाज इतलो आहा तो फुडें व्हरपाक आसा जाल्यार आमचे दोन मुद्दे आसले बाबा ही आमची घटना आहा ती सामकी सुटसुटीत सेंट्रल कमिटी फाटल्या 2 वर्सां केल्ले अकाउंट ओपन केलो हांवें येवन हांव कडल्यान पयशे हातीन पॉल्सांनी घालूंक ना मार्केटाक हांव बी रावलो हांव तेंच्यांनी तो अकाउंट ओपन केलो आनी तेंचे तेच पयशे हे करतात आनी काल आनी मागीर पेपरार एक केला सुदीर एक्टिंग अध्यक्ष सगळे पावरूच काडून दिले एक्टिंग अध्यक्ष करा सगळे ते अशें जावपाक न्हू आतां सुद्दां पूण ती कमिटी येता कमिटी कितें रूल्स आहा ताका ओपन करपाक तरी पावर आहा ना अशें जावपाक जायना समाज जर फुडें वतले सारको संतुलीत चलयतले जाल्यार आमची घटना कॉन्स्टिट्यूशन जाय तेच्या प्रमाणे चला जाल्यार तो समाज आमचो बरो चलतलो बाबा हे सुनिलान 14 लाख रुपया खरीद केल्या काय ना कमिशन दिला तरी म्हाका सांग न्हू तातूंत काय ना हे अशें न करता डायरेक्ट हांव कमिटी काडटा कमिटी काड म्हाज्या हिशोबान कितें जालें तें सांग आनी मोकळें कर जाल्यार एका म्हणटा सायन मारिना सायन मारिना तो मनीस फाटल्यान पयलीं ताका निर्बंध कितें काम करपाक येवना बरें चेकबूक धाडला मागीर तो चेकबुकाक सायन मारता पयशे हाडून दिता सायनी सगळे मारल्या अरे आपण तूं तरी बोगस आसता हांवें कितें खाल्लेलें कशें दिसता तेन्ना आक्षेप घेया न्हू आनी वेळोवेळी हे हॉलाचें काम करतना सगळे जनरल बॉडीनी मारलेला आमची मिटिंगे जाताल्यो हेतूनय मांडलेल्या म्हाका कसलीच आशा ना म्हाका हांगासून त्या हिशोबानसून क्लियर करचो येयल्ले दिसांचो सुदिरान हें केलें आनी मदीं तेणें सुदिराक नाजाल्यार हो नांवार